बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। मोगाचानो पेद्रुचे दुसरे चिटीन आवेसवोर एक ओळ 10-11 अशें आमकां मेळटा। बाळ भयणानो देवान तुमकां आपयल्यान आनी विचून काडल्यान हे आपोवण्याची आनी वेंचणुकेची खात्री थीर सांबाळूंक उमेदीन रावात। जो आमचो सुमी आनी सोडवणदार जेजू क्रिस्त ताच्या राज्यान प्रवेश करूंक रून दार तुमकां उगडटलें। ह्या उतराचेर भावात तीर करून ह्या मागण्यांत वेळ सारूंक तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार। प्रकाशनेच्या पुस्तकांत आवेसवोत 4:7 अशें आमकां मेळटा। ताणें व्हडल्यान म्हणलें, देवाची भक्ती करतात आनी ताका महिमा दितात। देवाची भक्ती करात आनी ताका महिमा दियात, कित्याक ताणें मोसुंबी करचो वेळ पावलो। जाणें रोचल्यात सोर्ग आनी संवसार सोमदीर आनी उदकाच्यो झोरी ताका साश्टांगी पडून नमस्कार करात। तर आमचो रोचणार देव हांगा आमचे मुखार ह्या पवित्र वेदीचेर उंड्या रुपान हाजीर आसा। तर सोगलीं आमी खालतिकायेन ताका आमच्यो मानो बागोवन नमस्कार करुया। आनी ह्या वेळार आमी गीत गावुया R12 जेजू जेजू जेजू। जेजू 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 शांति दीतु सर आमचे भीतर शांति चितु सर आमचे भीतर सदास्ति वादी वादी दवो शांति आमची शक्ति कारसाची शांति आमची शक्ति तिसराती आमका तू दी तिसराती आमका तू दी। मोगाचानो आयज आमचो विशय ह्या मागण्याचो खुशे मनान गरीब ती सुभागी, कित्याक देवाचे राज तुमचे। खुशे मनान गरीब ती सुभागी, कित्याक देवाचे राज तुमचे। प्रेज द लॉर्ड।
Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 खुशी मनान गरीब ती सुभागी म्हणटात ती कोण काय खुशी मनान गरीब ती सुभागी म्हणटात ती कोण काय खुशी मनान गरीब ती देवाचो शिक्को मारलोली भावा भयणा देवान तांकां माखल्यात आनी देवाच्या संबंदान तीं वाडटात हें बाग आमकां जोणेकल्याक आमच्या बावतिज्माच्या दिसा फावो जालां खुशी मनान गरीब म्हणटात तीं देवा मुखार सोरपोट पडून देवाक नमस्कार करतात तीं देवाक आपल्या जिविताचो सोमी आनी धोनी म्हूण मानून घेतात आनी आपलें जिवीत देवाच्या हातांत घालतात आनी देवाच्या शिकोवणे पोरमोणें आपल्या जिविताचीं पावलां मारतात खुशे मनान गरीब म्हणटात तीं देवाची आपणायलोली भुरगीं देव आपलो बाप म्हणटोच देव दाखयता ती वाट चलतात देव दिता तें शिकोन आपल्या जिवितांत पालतात देव शिटकायता तेन्ना देवाची शिटकावणी मोगान घेवन जिवीत न्हवसोदतात देवाचे शिकोवणेक सदांच राजी आसतात हींच ती मनशां खुशे मनान गरीब ती सुभागी Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 मातेवाच्या शुभ वर्तमानान आवेसवो चार ओळ चार पूण ताणें असो पोतिपाळ केलो पवित्र पुस्तकार बरयलेलें आसा तें हें उंड्याच्या वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता तर मोगाच्यानो आमचें जिवीत आमी जिवोवचे खातीर ह्या वेळार देवाचें उतर आयकूंक आमचें मन आनी कालीज आमी तयार करुया सगळीं उबी रावया लुका पोरमोणें जेजू क्रिस्ताची बरी खबर आवेसवोर सो वळी वीस ते सव्वीस दोळे उबारून आनी आपल्या शिसांक पळोवन जेजून सांगलें गरीब ती तुमी सुभागी कित्याक देवाचें राज तुमचें आतां बुकेल्यान ती तुमी सुभागी कित्याक तुमकां देव दादुशी करतलो आतां रुदन करतात ती तुमी सुभागी
कित्याक तुम्ही हासूंक पावतल्यात। मुनशाच्या पुताक लागून तुमचो देवेस करतीत आनी तुमकां सोबेतली बारायतीत तेदना तुमकां अपमानतीत आनी वायट म्हणून तुमच्या नांवाचेर शिराप घालतीत तेदना तुमी सुभागी। त्या दिसा तुमी खुशाल जावन उडयो मारात कित्याक मोटी व्हडली मजुरी तुमकां स्वर्गार मेळटली। तो तुमच्या पुर्वजांनी प्रवाद्यांक तशेंच केलें पूण तुमी ग्रेस मुनशानो तुमचें कोटा कित्याक तुमचें सूख तुमकां आतांच मेळ्ळें। आतां दादुशी आसात ती तुमी तुमचें कोटा कित्याक तुमी उपाशी आसतल्यात। आतां हांसतात ती तुमी तुमचें कोटा कित्याक तुमी रडटल्यात आनी रुदन करतल्यात। सगलो लोक तुमचें बरें उलयता तेदना कोटा कोटा तुमचें कित्याक तुमचे पुर्वज कुड्ड्या प्रवाद्यांक तशेंच करताले। देवाचें उतर हें। देवाचें व्हड उपकार। सगलीं बसुया। मातेवाच्या शुभ वर्तमान खुशे मनान गरीब ती सुभागी म्हूण सांगलां जाल्यार लूक शुभ वर्तमानकार गरीब ती सुभागी म्हणटा। आमी कोणाक गरीब म्हणटा? आमी कोणाक गरीब म्हणटा? आमकां गरीब म्हणल्यार जाचे कडेन जेवण कपडे आनी रावूंक घर ना ती गरीब। जायते पावटी आमकां फावो तसलें जिवीत जिवंक हक मेळो ना। ओ जांकां सवती आवयचीं भुरगीं कशीं जिवोवचे पडटात हो गरीबकायेचो अर्थ आमकां। देवाचे नदरेन आमी कोणाक गरीब म्हणटले? देवाचे नदरेन आमी कोणाक गरीब म्हणटले हाचेर नियाळ करूंक आमी एक ल्हानशी घडणी आयकुया। एका इस्कॉलांत शिकोवपी ती एक ओस्तोरी एका फिरगोचेन समुदायाची फुडारी कशी वावुरताली। खरें म्हणल्यार तिका फावो तितलो वेळ मेळो नासलो पूण आपणाक दिलोली जबाबदारी मात बेस बरी पाळटाली। इतलें करुनूय जायतें तिका सोदचें पडटालें। कांय जाणां तिका अशें म्हणटालीं तूं एक टिचर तुका सगल्यांनी मान दिवंक जाय सांग तांकां पूण तुजे विशीं दुसरेंच घडटा। तूं बॉल दाखय न्हय कित्याक ओगी रावता? पाद विगाराक आनी तुजेर उलयतात
तुझी टिका करतात तांकां घेवन बसों दिव त्यो समुदायो। हें सोगलें ती वस्तोरी आयकोताली। हांव पणाची वो हांवूच व्हडलें म्हूण दाखोवपाची ताळणी तिका येताली। तेन्ना तिणें जेजूच्या जिविताचेर नियाळ केलो। संवसाराचो सोरवणदार जेजू आमचे सोडवणी खातीर घालतो जालो। हें सगलें तिच्या मनांत येतालें। आपलें व्हडपण दाखोवंक ना, खालतेपणान पवित्र सोबेचो समुदायेचो वावर फुडें व्हेलो। तिचेर टिका करतालीं तीं सोगलीं आयज तिची देख घेवन तिच्या सांगाता वावुरतात। ही घोडणी आमकां स्वर्गीच्या राजाक फावो तसली जावन सुभागी जातल्यो जाल्यार आमी खालतेपणी वावरूंक जाय म्हूण सांगता। हें पयलें भाग्य। असलेंच मन आमकां आसप गरजेचें। खुशे मनान गरीब म्हणल्यार उमेद नासलोली न्हय, कांयच करूंक जायना तसलीय न्हय। आमी आमकांच रितीं करप आनी खालतेकायेन आपलें काम फुडें व्हरप हें जेजूचें मन। तर अशें कोत्तेलीं मुनशांक आमी देवाच्या नोदरे मुखार गरीब म्हुणो येता। भाग्योंत पावलू फिलिपकारांक बरोवन दुसऱ्या आवेसोरांत ओळ सो ते णव अशें आमकां सांगता। देवाच्या सैमाचो तो, पूण देवाची गोट ताणें आशेन सांबाळून दवरूंक ना। आपणाकूच खाली केलो, मनशाचें सारकें घेतलें, गुलामा आकार दल्लो, मनशाचे गोतीन जिवन लानवीक विनमोद तो जालो। मरण खुर्साचे मरण आपणाचेर घेई पुर्यान देवाक तो खालतो जालो। देखुनूच देवान ताका उंच स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी नांव ताका दिलें सगल्या नांवावून व्हरतें। भाग्यवंत जेजूचे तेरेजा अशें म्हणटा, डू स्मॉल थिंग्स वीथ ग्रेट लव। ल्हान ल्हान तुज्या जिवितांतल्यो वस्तू मोगान आनी ल्हानविकायेन कर। आमच्या चालत्या जिवितांतल्यो वस्तू आमी मोगान ल्हानवीक आनी प्रमाणीकपणान करुया।
तर ह्या वेळार आमी गीत गावया W2 page 262 W2 तीनूच वर्स आमी गायतले हांव कुशे मौनान जी कौन गरीब कोरेस बागी कुशे मौनान जी कौन गरीब कोरेस बागी सुर्गी चे रात कोरेस ताचे कोरेस ताचे कुशे मौनान जी कौन गरीब कोरेस बागी काळजा जी कोण दुलोभ कालती कोरेस बागी पृथ्वेचे दायज कोरेस ताचे कोरेस ताचे कुशे मौनान जी कोण गरीब कोरेस बागी कुशे मौनान जी कोण गरीब कोरेस बागी सुर्गीचे राज कोरेस ताचे कोरेस ताचे कुशे मौनान जी कोण गरीब कोरेस बागी आता जी कोण रुदन करतात कोरेस बागी ताका बुजवण कोरेस मेळटा कोरेस मेळटा कुशे मौनान जी कोण गरीब कोरेस बागी कुशे मौनान जी कोण गरीब कोरेस बागी सुर्गीचे राज कोरेस ताचे कोरेस ताचे कुशे मौनान जी कोण गरीब कोरेस बागी आता जी कोण रुदन करतात कोरेस बागी ताका बुजवण कोरेस मेळटा कोरेस मेळटा कुशे मौनान जी कोण गरीब कोरेस बागी कुशे मौनान जी कोण गरीब कोरेस बागी सुर्गीचे राज कोरेस ताचे कोरेस ताचे कुशे मौनान जी कोण गरीब कोरेस बागी जाका नितीज तान भूक लागल्या कोरेस बागी दादोशिती कोरेस जातली कोरेस जातली कुशे मौनान जी कोण गरीब कोरेस बागी कुशे मौनान जी कोण गरीब कोरेस बागी सुर्गीचे राज कोरेस ताचे कोरेस ताचे कुशे मौनान जी कोण गरीब कोरेस बागी कुशे मौनान जी कोण गरीब कोरेस बागी आमी सोर्गीचे राज जोडटले जाल्यार आमच्या जिवितान
खालतीकायेन मोगान जो वावर आमी कोत्ताव तो फुडें व्हरोंक गरजेचो। देवाक मागण्यांतल्यान वेळ दिवंक, ताचे लागीं उलोवंक आनी ताचें आयकूंक गरजेचें। दुसऱ्या सवें दोयाळ ओ दोयाळाय शिपडावंक, शांतीन वागूंक, दुसऱ्यांचो राग पयस दवरूंक, आमचें काळीज मन आमी साफ दवरूंक गरजेचें। खरेंच आमी खुशे मनान गरीब जालीं जाल्यार सोर्गीचें राज जोडूंक पावतलें हांव। हेंच मनान दवरून आमच्या जिविताचेर आमी एक नदर मारुया। अशें करूंक आमी जायते पावटी चुकल्या। आमच्या व्हडपणान आमच्या ग्रेस्कायेचेर आमी पातवेन जियेल्या। मोगाळ जेजू, हे आमी आमच्या जिवितान जायते पावटी आयकल्ले, शिकलेली, पूण हे आमच्या जिवितांत आमी जिवूंक विसरल्या। आमी चुकल्या, आमकां बोगोस। जेजू ह्या वेळार आमकां कुरपेन भरता। खुशे मनान आमी गरीब जावन जिवोंक आमकां आमंत्रण दिता। तो ताची कुरपा, ताचो आशिर्वाद, ताचो आदार आमकां अदीक आनी अदीक गरजेचो। ज्या परी आमी आयकलां, खुशे मनान गरीब जावप म्हणल्यार आपणाचेर वो संवसारी वस्तूचेर वो मनशाच्या बळाचेर न्हय, पूण देवाचेर पातयोवप। तर खुशे मनान गरीब जावन स्वर्गीचें राज ह्या संवसारांत आमी अनुभवूंक बापाची कुरपा आमकां आमी ह्या वेळार मागुया। दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो। दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कोर। खुशे मनान गरीब ती सुभागी, स्वर्गीचें राज तांचें। आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाचो चाकोर जावन देवाची आनी पोरजेची सेवा करून प्रमाणीकपणान जिवन भागवंतपणाचीं पावलां मारूंक तांकां बापाची कुरपा मागुया। दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कोर। प्रमाणीकपणाक तानेतात आनी भुकेतात ती सुभागी। आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपलो वाव प्रमाणीकपणान करून आपल्या पेल्या आनी पोरजेच्या जिवितान धादोसपण आनी खुशालकाय हाडूंक तांकां बापाचो आदार मागुया।
दयाल बापा तुझा भुर्ग्याची मागणी आय आमची काकलूत कोर। काळजा नितोळ ती सुभागी आमचे काळीज मन आमी नितोळ सांबाळून दुसऱ्यांचे बरें चितून दुसऱ्यांचे बरें आवडेवून भागवतपणाची आनी प्रमाणीकपणाची पावलां मारूंक बापाची कृपा आमकां मागुया। दयाळ बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकलूत कोर। खालतीकायेन जियेतना दुमाळो सोंसतात ती सुभागी प्रमाणीक जिवीत जेवन देवाक साक्षी दिवंक वावुरतात तेदना जाय तो दुमाळो सोंसचो पडटा तेदना स्वतान आनी नितीन आमी जिवंक बापाची कृपा आमकां जण एकल्याक मागुया। दयाळ बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आयक आमची काकलूत कोर। ह्या वेळार आमच्या मनांत आनी काळजांत आसा ती मागणी आमी जेजूच्या पांयाशी दवरुया आनी सगळीं दिमी घालून जेजून शिकयल्लें मागणें बरोबर करुया। आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो इराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक भोगशितां तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेर पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। आमची स्वर्गीची आवय ह्या दिसांनी आमच्या घोऱ्याब्याक भेट कोत्ता तिचोय आदार मागून आमी बरोबर म्हणुया। नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोत तुजे आसा ओसऱ्या मोदे तूं सोदो आनी सोदो चो पूत जेजू बागेती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार। आमेन। मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदा काल। आमेन।